Hallelujah, praise the Lord. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती, देवाक महिमा. तो सदांकाळ आमचे भितर आसा आनी ताचें जिवीत आमचे भितर आसा. तो दर एक दिसा आमचे भितर रावता. लय ब्रमा सोको तेरे बेरेसे, तेचें जिवीत आमचे भितर आसा. लय क्रमा सोकोन तनमा, हर एक वेळार आमी तेचें चित्ता. लय ब्रमासे, हर एक वेळार आमी तेचें चित्ता. लो भ्रामासा खांतेनी क्लो रामास्ते क्लो रामा दिख्या रोदाना खाताना मासोको तिखेत ला भ्रामासा खा तेरे बे खेत रामाशिके. सर्वेस्पराचें बळ आमचे भितर आसा आनी तें बळ घेवन आमी चलता हर एक दिसा, हर एक वेळार, हर एक वेळार. लो भ्रा बा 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 से रा बा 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 से रे बे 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 शे ओ ले ब्रामा शेखेंत रामा शेखे ओ राबा दाना खांत रामा शेखे खांत्रामा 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 सा खांत लावांत्रसे. ओ देवा, तुका वाखांत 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 वाखांत. ह्या दिसा पासत, ह्या वेळा पासत तुका वाखांत वाखांत वाखांत. रे दोन से क्ले रमोखो तारा बारसे इजेत रामाश्या खान तेरे क्लो रमास्ते क्ले रिबिसो इजेंत रामाश्या क्लांत रामाश्या खातारा इजेत रामाश्या राबारा. ओ हालेलुया, ओ हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. राबांदिनी खोत रामासा खांत रामासुको इजेंत लामांत्र से क्ले रामाश्या खान ओ शाका तारा बारा बारा से ओ शाखान तारा बारा से ले ब्रामा शुको तेरे बेरे इजेंत रामा शुको तारा बारा खान त्राबोसे इजेंत रामा शाखा तारा बारा सो इजेंत लामांत्र से इजेंत रामांत्र से रेवेसो ओ जांत रामा शाखा शाखा शाखा. ओ हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आयच्या देवाचें उतर घेवया खेरीज भाशेन फर्स्ट कोरिंतकरां चॅप्टर 6 वर्स 3. पयली कोरिंतकरांचें पत्र सव अवेसोर आनी तिसरी वर. आनी थंय देवाचें उतर अशा भाशेन सांगता, देवदूतांची पर्यान आमी नीत करतल्या म्हूण तुमी नकळत, म्हणटच ह्या दिसपट्या तट्याची नीत आमच्यान करूंक जाय. Praise the Lord, hallelujah. सो हय, देवाचें उतर कितें म्हणटा तें पळयात. देवदूतांची पर्यान आमी नीत करतल्या म्हूण तुमी नकळत. Praise the Lord. पळयात, आमी कोणाची नीत करतल्या ती सजमान घेयात. Praise the Lord. पळयात, जेजू क्रिस्त आमच्या ज्या वेळार जिवितान येयलो, फकत जिवितान येवंक ना, पूण तेणी आमकां आपल्या सांगाताक अधिकार दिला, हर एका वेळार आमी विजय मेळोवचो. आमेन. हर एका वेळार. पळय, ज्या वेळार जेजू क्रिस्त येयलो, नुस्तें तुमचें सेम लायफ रावंक ना, पूण तुमचें लायफ बदल्लां. कित्याक? तेचो विजय तुमचे भितर आसा. पळय, जेजू क्रिस्त म्हणटा, हांव हर एक म्हजे भितरलो अधिकार तुमकां दिता आनी त्या अधिकारा वरवीं तुमी विजयी आसात, तुमी विजयी आसात. आमी देवदूतांची पासून नीत करतले म्हणून तुमी नकळत कोण, पवित्र पुस्तक भागयत पावल विचारता. देवदूतांची नीत म्हटल्यार कितें आसा तें पळयात बाबा. Praise the Lord. नीत ही सगळ्यांची जातली, पूण जो कोण जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास ठेवन चलता तेची नीत जावची ना. आमेन. Praise the Lord. पळयात, एका जेजू क्रिस्ताच्या समर्पणाक लागून, एका जेजू क्रिस्ताच्या सॅक्रिफायस लागून आमकां देवान कितें अधिकार दिला ते पळयात. आज आमी डिक्लेअर करता कितें तर आमी जैतिवंतपणा परस व्हड आसा. कित्याक? कित्याक तेचें जैतिवंतपणाचें जिवीत आमचे भितर आसा. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. देवाचें सामर्थ्य आमी अनुभवता हर एक दिसा, हर एक दिसा, हर एका वेळार देवाचें सामर्थ्य आमी अनुभवता. जाय तांकां खबर कळना हांव कोण आसा तो, हांव कितें आसा तो. देखून ती घुसपाडटात, देखून ती घुसपाडटात. कित्याक? तांकां खबर ना, तांकां खबर ना ती कोण आसा ती. एक पावट तांकां खबर कळलें ती कोण आसात ती, तर हर एका वस्तूवर तांकां विजय मेळत रावतलो. हालेलुया. आमी आजुनूय त्याच विचारान आसा, देव आमकां सोडोवंक येतलो, देव आमकां सोडयतलो, देव आतां आमकां राखतलो. ना, तेणी खुर्साचेर सगळें दिलां. आतां हर एक अधिकार तेणी तुमकां दिला आनी तेचे वरवीं तुमी विजयी आसात. आतां देव मिलागा करचो ना, तुमी मिलागा करताले. कित्याक? तुमचो देव तुमचे भितर आसा. आमेन. Praise the Lord. तुमचो देव तुमचे भितर आसा. पळयात, हर एका वेळार ज्या वेळार आमी जेजूचें चित्ता आनी आमी संपूर्ण कायेन जेजूच्या आनीक आनीक मोगान वयता. कित्याक जाणा, तो आमकां आनीक आनीक तेचे चिंतपान व्हरता. Praise the Lord. पवित्र पुस्तक म्हणटा, जो कोण पवित्र तेणी आनीक पवित्र जावची, जी कोण मेळी तेणी आनीक मेळत जावची. कित्याक तेची आत्मो आमकां आनीक आनीक बरो करता, आनीक आनीक बरो करता. पळयात, देवाचें उतर आयज जें आमी वाचता तें क्लियर भाशेन आमकां सजमता आनी तें उतर क्लियर भाशेन सजमतना तें उतर अशा भाशेन सांगता, देवदूतांची पासून तुमी नीत करतल्यात म्हणून तुमकां खबर ना. Praise the Lord. म्हटल्यार आमचें जिवीत कितें आसा तें पळयात, आमचें जिवीत कितें आसा तें पळयात, आमचें जिवीत कितें आसा तें पळयात. जायते पावटी आमी आमचें जिवीत खबर नासता, आमचें जिवीत खबर नासता. कितें आसता ना, तुजे भितर कितें ताकद आसा जें ताकाय तुका सजमाना, तें ताकाय तूं तेच्या विजय, त्या मनशाच्या वस्तूवर विजय मेळोवंक शकनाय. तुजी ताकद सजमोन घे, तुजी ताकद सजमोन घे. ज्या वेळार तुजी ताकद तूं समजतलें, तुजे भितरलो विजय 100% आसा, 100% आसा. देवाचें उतर आमकां सांगता, तेणी सगळीं तुजी हत्यारां, तेणी सगळीं आपली हत्यारां तुका दिल्या, सगळीं आपली हत्यारां. आनी ती हत्यारां घेवन आमी विजयी आसा. हर एका वेळार विजयी आसा, हर एका वस्तू वयर आमी विजयी आसा. कित्याक ती हत्यारां आमचे भितर आसा. हालेलुया. ती हत्यारां आमचे भितर आसा. पळयात, ह्यो विजय आनी ह्यो विजय म्हजे भितर आसा, ह्यो विजय तुजे भितर आसा. आनी ह्या विजयान आमी सदां काळ अधिकारी आसा, कित्याक तेचें जिवीत आमचे भितर आसा. आमेन. God bless.